नमस्कार गोंयकारांनो. आयज व्हिडिओ काडपाचो कारण म्हळ्यार एकूच. जे आयज सरकार उलयता चोवपाक गेल जाल्यार खरेंच एक फकाण, आनी तें न्हू गोंयकाराच्या सामकारा उलोवप. हांवें ज्या टायमार बेंगॉल इलेक्शन जालें म्हणटरी एक स्टेटमेंट येयल्लो. आमगेलो सरकार म्हणटा आतां बेंगॉला गांवां भितर बेंगॉल गांव BJPच्या अंडर सेफ आसतलो. अरे वा, बरो सेफ आसतलो. आमगे गोंय कितलीं वर्सां BJPच्या अंडर आसा, गोंयच अजून सेफ जालो ना, आनी आतां बेंगॉला भितर तुमगे सरकार येयलो आहा, रोखडें सेफ जातली. पयले सुवातेर तुगेले घरां चोवपाचें म्हळ्यार तुगेले गांवां भितर वा तुगेले गोंयां तुगे जे कितें तूं लिडरशीप घेवन आहा तें गोंय तूं पळचय, तो स्टेट पळचय, तुगेलो गांवां भितर पळचय, तुगे गांव कितें जालो आहा. बरें आहा म्हणटा. आयज पासून गोंयां भितर चेडूं भुरग्यांचेर जे कितें रेप ओ मॉलेस्टेशन जाल्लें आहा, आजून चेडूं भुरग्यांक सगल्यांक न्याय मेळ्ळो गा. आनी तूं येयलें म्हणटरी तुमगे सरकार येयलें म्हणटरी हें कित्याक वाडलें, हे सेफाची खबर तूं गोंयकारांक सांगत गा. तुगेलो सरकार येयलें म्हणटरी क्रायम्स जावपा लागले कितले मर्डर्स जावपा लागले. आतां हेच तूं सेफाचे वयल्यान उलयत का. अरे कितलो लोक आवाज वयर काडटा, तेंचे सगळे लोकांचेर FIR कोण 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 हिंगपायशी कोण कोण हेच सेफाच्या वयल्यान तूं उलयत का. IIT प्रोजेक्टा लागून प्रोटेस्ट काडलो बायलांचेर, ओड्ड्यार पांय दोळ चलोवन गेले, हेच सेफाच्या वयल्यान तूं उलयत का. आयज नद्योक लागून लोक रस्त्यार येयले. म्हादय वयता, म्हादय राका, हे न्हंयो आमचो मिराबागाचा वयर लोक, तोवूय लोक भायर सरलो तेमगे न्हंय राखपा लागून, तेमगे गांव राखपा लागून. चिंबलचो लोक भायर सरलो, 39 येयले. कोळश्या लागून जाले, दोंगर कापताय तुमी, कितलेशे झाड कापताय तुमी, वयते तुमी शेतां पोरोवपाची काम तुमगे चल्लो आहाय. दोंगर कातरून सगळे दोंगर आहा ते हड्डी करून उडयलो आहाय सगळे डेव्हलपमेंटाच्या नांवान. हेच तूं उलयत का गोंय सेफ म्हणटाय तें. गोंया सेफ ना मरे, तूं बेंगॉलाक कितें उलयता. तुमगेलो सरकार गोंया फेल जालो आहा मरे. एक जॉब ना तो नाट्या भुरग्यांक, ते जे कोणा जॉब आहा तेम पासून परतिंगा आझाद मैदानाची बाबडी ती रोडटाय. तूं उलयता कितें. अरे उलयता मातशें पूण तूं चिंत. तुमगेलो कॅसिनो बोट्यो, ते कॅसिनो बोट्यो येन आतां परतून स्टार्ट जालो आहा येवपाक. आनी कालचो पळय न्यूजाचेर आतां न्यू लॉ जालो आहा की दवरली. आनी आयज तूं स्टेटमेंट दिता आपणा खबर ना, तुमगे परमिशन. अरे तुमगे परमिशन तुमकां खबर नासतना गोंया भितर चल्लें कितें. मागीर फाल कोण कितें करपाक शकता आनी तूं म्हणटलो आमकां खबर ना, आमगे परमिशन ना म्हूण तूं आदोर बातलो. हेच सरकार तुमगेलो. आनी हेजे वयल्यान तूं सांगत तें तुमगेलो सरकार पयस वा ते कंप्लिटली फेल जालो आहा, कंप्लीट फेल जालो आहा. तूं आनी दुसरें कांयच उलयनाका. तुमगेले लॉ आहाय चोय कायदे ते फकत सामान्य लोकांक. कित्याक ज्या टायमार बेंगॉल इलेक्शन तुमी जिखले, बरें आहा तुमी जिखले, आनी गोंया भितर सामको कितें सारके रॅली चलपा लागल्यो. रॅली भितर कितें जालें, आतां तुमगेलो लोक हेल्मेट घालना. मुकोडे फोटोच आहाय काडलोले. दुसरें म्हणटाय ते
मिडियाचेर सगळे मिडियान गायलो आहाय चोवपा मेळटा आनी आमी तर हेल्मेट घालनाचो रस्त्यार उबे पासून रावल्या बायका कोडे तुमगेल्या पुलीसेर आमगे फोटो काड आं तुमगेल्या पुलीसेर ते नंबर प्लेटी फोटो काड आमचेर तालाव मारताय जाल्यार ह्या तालाव तुमकां लागनाय का हेच तूं उलयत का जें कितें बेंगॉला सेफ म्हणटा आतां आं तुज्यान रेप कंट्रोलार दवरपा जालो ना मर्डर कंट्रोलार दवरपा जालो ना इलिगल एक्टिविटीज तुज्यान कंट्रोलार दवरपा जालो ना तुकोडे एक न्हंय सारवार करपा जालो ना तुका दोंगो सारको करपा जालो ना तुकोडे कांयच तुकोडे एक काम तुका जायना जाल्यार तूं आनी उलयत कितें हे कायदे म्हणटाय त्या सामान्य लोकांक तूं दोन तूं तुमगे तर कायदे तुमकां लागनाय जाल्यार आनी फायदो ना तुम सरकारा वरें उलयन दर एका टायमार कायदे आहाय ते सामान्य गोंयकारांक लॉ आहा तो एक लॉ एक सेक्शन आहा ते सामान्य गोंयकारांक आनी तुमकां ही तुमगे केसो दादागिरी दुसरें म्हणटाय ते आनी एक स्टेटमेंट येयलो गो चयलाय तूं सांगो तो ऑपोजिशन डिवायड कोत्ताय ओय खरेंच आज तेमगेलो सरकार चलता हे ऑपोजिशन हाडलेले जे की गोंया भितर आतां धर्माच्या नांवान फुटपट्ट त्यो हे सगळे कोणा लागून जाता ऑपोजिशनाक लागून जाता जाल्यार ऑपोजिशन हें कोत्ता आनी ऑपोजिशन हें मागीर कंप्लेंट फायल कोत्ता आनी ऑपोजिशन मागीर जस्टिसा लागून बोळ माताय हे सगळे येताय भायले सगळे ऑर्गनायज जाताय सगळे ऑपोजिशन कोताय दॅट मिन्स ते आलोले ते दिसा आतां खूंय मिटींग येवन तुमगेली व्हड जाताय ते सगळे कोण ऑपोजिशन कोताय आनी तुमगे बॅनराचेर पयले सुवातेर हो सरकार फुटींग ताका आतां एक उलयता रोखडो बी दुसरो उलयता पोत्तो ते तेमकां लोक लागना तेमकां लॉ लागनाय तेम लागता ते फकत पयसो लुटपाचे चोरपाचें आनी काबार करपाचें आनी तुमी आनी चड उलोवपा वचनाकाय तुमी गोंयकारां कडेन हेळपाचें आनी गोंयकारांक फटोवन तुमी त्या लोकांक सांगताय गोंयकार वच आजून जीत आहाय आजून गोंयकार सांगतले तुमी गोंय कितले तुवें सेफ दवरलो आहा तें देव बरें करूं